कितें जाणा तूं, 25 तारखेक सप्टेंबराचे हांव पर्सनली सीओ मेवलो तेज्या ऑफिसान आनी ताका हांवें विडियो दाखयले ह्या जाग्यार कसलो इतलो कचरो आसा तो. तेणें रोखडेंच स्टेप घेतलो आनी तेणें तेजे जुनियराक सांगलें, बाबा अशी कंप्लेन येयल्या, तेजेर कितें एक्शन घेवपाक जाय. 25 सप्टेंबर 2024 कांय जावंक ना. 10 दिसांनी हांव परत मेवलो तेन्ना म्हणूंक लागलो, सीओन परत ताका फोन केलो आनी म्हणूंक लागलो, कितें रे तुमी काम करूंक ना, आपणा कडेन परत रॉड्रिक्स परत येयला, कितें तुमी एक्शन घेव आनी क्लीन करा म्हणून. 25 सप्टेंबर 10 दीस उपरांत आनी आजून आतां तुमच्यान पळोवपाक शकता कितलो कचरो आसा तो. हिंगाचे लोक म्हाका कितें सांगता की आतां दिवाळी येवपाक जाली, दिवाळेक तर आमचें तर क्लिनलीनेस ना जाल्यार आमी केन्ना क्लीन जातली जागो. जाल्यार हांव आतां कितें करता, 2 साकून म्हाजें लेबर घालून हो साफ करूंक ना. लोक सांगता कितें दिवाळेक लागून सफाई जावपाक जाय, जाल्यार हांव आतां 2 साकून म्हाजें लेबर घालता आनी हो जागो साफ करून आमच्या लोकांक साफ जागो दितलो. एकूच रिक्वेस्ट आसा सीओक, जेन्ना ही माती एकठांय करून आमी दवरतली ती तेणें काडून घेवपाक जाय, इतलोच म्हाजो रिक्वेस्ट सीओक. Thank you. कावन्सिलराक हांव पर्सनली एप्रोच जावंक ना, सो हांव कावन्सिलराक ब्लेम करूंक शकना.